दानियल प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. सर्वेस्परा, तूं भोव व्हरतो आनी भिरांकूळ देव, कोराराक तूं सदांच विस्वाशी. तुजो मोग करतात आनी तुज्यो आज्ञा पाळतात तांकां तूं दयाळ. आमी पातो केलां आनी वांकडे तिंकडे वाटेंतल्यान आमी चल्ल्या. आमी वायट केलां आनी तुज्या आज्ञांचेर आनी हुकुमांचेर आड वचून तांचे सोरशिली आमी कडसरल्या. तुज्या नांवान आमच्या राजा, कुंवरां, पुर्वजां आनी गांवचे पोरजे कडेन तुजे सेवक प्रवादी उलयले आनी आमी तांचें आयकूंक ना. सर्वेस्परा, तुज्या मुखामळार सगळोच पोरजोळ प्रमाणीकपणाचो, पूण आमच्या तोंडार काळोख लजेचो. लज जुदाच्या लोकांक, जेरुसलेमच्या नागरिकांक, आख्खे इस्रायल पोरजेक, लागशिल्ल्यांक तशें पयशिल्ल्यांक. तुका सोडून वांकडे वाटेंतल्यान गेल्या देखून तुवें देसा देसांनी शिंपडायलोल्या आमकां सगळ्यांक लज. सर्वेस्परा, आमकां सगळ्यांक, आमच्या राजांक, आमच्या कुवरांक आनी आमच्या पुर्वजांक लजेची नदर फावो, कित्याक आमी तुजेर आड पातो केलां. पूण तुका सर्वेस्परा आमच्या देवा अदीक सोबता काकलूत करूंक आनी बोगसणें दिवंक, कित्याक तुजेर आमी कोलपोल्या. सर्वेस्परा, आमच्या देवाचो ताळो आमी आयकूंक ना. आपल्या सेवकां प्रवाद्यां उद्देशी दिल्ल्यो आज्ञा आमी पाळूंक नात. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब फावो त्या मापान आमच्या पातकांक तो खास्त लायना. आमच्या पुर्वजांचो अपराध आमच्या माथ्यार घालूं नाका. बेगोबेग तुजी कोनवाळाय आमकां दाखय. आमी पळय जाल्यार एकदम दोळतिरी. जबाब फावो त्या मापान आमच्या पातकांक तो खास्त लायना. तुज्या नांवाचे व्हडविके पासत पाव आमकां देवा आमच्या सडवणारा. आमची पातकां बोगोस सर्वेस्परा, तुज्या नांवा खातीर आमकां निवार. जबाब फावो त्या मापान आमच्या पातकांक तो खास्त लायना. कोयद्यांचें रुदोन पावूं तुजे मुखार, जांचेर मोरणाचें फोरमोण पडलां तांकां तुज्या बावळ्याच्या बोळान निवार. जबाब फावो त्या मापान आमच्या पातकांक तो खास्त लायना. पूण आमी तुजी पोरजा, तूंच चोरवाक व्हरताय त्यो शेळयो. सासणाच्या सासणाक तुका दिनवासतलें हांव. पिंडकेचे पिंडकेंत तुजी वाखाणी करतलें हांव. जबाब फावो त्या मापान आमच्या पातकांक तो खास्त लायना. उद्गार. तुजें उतर सोम्या आत्मो आनी जिवीत, सासणाच्या जिविताचो निरोप तुजे सोवे आसा. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, तुमचो सोर्गींचो बाप दयाळ, तशींच तुमी दयाळ जायात. कोणाचीच नीत करिनाकात आनी तुमची देव नीत करचो ना. कोणाकूच गुन्यांवकार करिनाकात आनी तुमकांय देव गुन्यांवकार करचो ना. दुसऱ्यांक भोगसात आनी तुमकांय देव भोगशितलो. दियात आनी तुमकांय मेळटलें. बरें चिकार दामून चेपून हालोवन आनी ओतोसोर सुयेन भरलोलें माप तुमचे उंटयेंत पडटलें. कित्याक ज्या मापान तुमी दुसऱ्यांक दितात त्याच मापान तुमकांय मेळटलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें.